मकराक बसोवपाक देव हो देवारो फिट करपाक नवो केल्लो आसा. हो पयलीं बसयतलो आतां रेडी, मागीर देव बसयतले न्ही. आनी नवरात्राच्या उत्सवा खातीर हो तुमकां देवारो? नवरात्रा उत्सवा खातीर हो देवारो. आमी हे पयलीं पसून नवरात्रांनी नवरात्रा उत्सवांनी रंगयताले. जाले 2 वर्सां पयलीं आमी हे मकर रंगोवपाक लागले आनी हे चारूय घराण्यांनी हेंच्यांनी केल्लें. ह्या मकराक कितलीं वर्सां जातलीं अंदाजे तुमच्या? ती अंदाज 100 वयर जातले, कित्याक पयलीं आमी रंगयताले हें मकर, मागीर मदीं आमगेलें सोडलेलें आमच्यांनी. हें मकर पुर्वजांनी केल्लें आमच्या चारी. हें नवरात्र उत्सव करपा खातीर देवी बसून हालोवपाक केल्लें आसा. आमचे आजे पणजे अशें करताले. त्या वेळार तुमची वर्सां कितलीं आसतलीं? त्या वेळार हांव सामको ना, तांकां हांवें पळोवना व्हडलेशें. तेंच्या वांगडा तुमी काम करूंक ना? आमच्या चुलत्या वांगडा काम केलां. चुलत्याचें नांव कितें? राजाराम गोविंदचारी. हां, हो ह्या देवळांतली अशी मकरां लाकूड कामां बी दरवाटो केल्लो आसा फुडलो, हो तो आतां फोटो घेतलो तो लालकी सुखासन रथ केल्ले.